आमी पळयता जेन्ना कंज्युमर रायट्स डे हो आज मनयता तेन्ना आमी हांव मुद्दाम तो इव्हेंट पळयतालो आनी थंय आमी पळयलें की नावेलीचो आमदार बाबुलाल तुयेकर हो सांगता की एक दुदाचें पाकीट हाडलें ताजे घरा कडेन आनी तें तापयता आसतना फुटलें आनी मागीर एक्सपायरी डेट पळयली आनी ते कळ्ळें की एक्सपायरी डेट आशिल्लें दुदा पॅकेट हाडलें त्या खातीर तें फुटलें. हांव आमच्या नावेलीच्या आमदाराक सांगपाक सोदतां कित्याक सायडीन तुज्या PWD मिनिस्टर आशिल्लो. हालींच एक म्हयनो सुद्दां जावना शांतीनगर रावनपॉयंट रोड हाका हॉटमिक्स घातिल्लो समजलो आनी म्हाका दिसना ताजी एक म्हयन्या भितर एक्सपायरी डेट आशिल्ली म्हणून. ऑलरेडी ताका बुराक पडपाक लागला आसा, रोड फुटपाक लागला, दूद फुट्टालें तें बरें आसा म्हणटा. आतां रोड फुटपाक लागला, एक्सपायरी डेट जावचे आदीं तांणी एक सांगिल्लें आसा ताजे उलोवपान की कंज्युमरान हें पळोवपाक जाय म्हणून डेट प्रायस पळोवपाक जाय त्या प्रोडक्टाचो, ताजी एक्सपायरी डेट पळोवपाक जाय. हें सगळें सामकें इम्पॉर्टंट आसता म्हणून कंज्युमरान हें पळोवपाक फसुना जावपाक. सो म्हजी एकूच मागणी PWD मिनिस्टरा कडेन, तूं तुज्या कॉन्ट्रॅक्टरान केन्ना डायरेक्शन दितलो की जें काम तुमी नाल्ल फोडटात, कामा खातीर नाल्ल फोडटात, कोट्याची कामां, तेजो एक बोर्ड लावपाक, त्या कामा सायडीन बोर्ड लावपाचो, ताजे एस्टिमेट कितलो आनी तेजी एक्सपायरी डेट कितली. Like, subscribe, and get notified.